ती जेटी जी आसा ह्यो जेटी जे कुडचड्यार जेटी ऑलरेडी मॉडिफाय करून चालू केल्ल्यो एक कंपनी हितून कोल विशय आसा हो नाशिल्लो. जे शेलवणा आनी ऑर्डर जी जेटी आसतल्यो आमी ऑलरेडी ओपोज करून ती जेटी आमी लोकां वांगडा रावन ते बंद करपाचें केल्लां. आतां खंय तरी हांगा जेटी बांदता आनी जेटी बांदता असो विशय ताका कोणे तरी सांगला. हांवें ताका सांगलां की आमचे मतदारसंघात आनी जेटी येना हे दोन सोडून आसल्यो. तितून भितर एक्झिस्टींग जेटी जे त्याच्या विशयाक कितें तरी प्लॅटफॉर्म केला आनी कितें केलां. हांवें ताका सांगलां की जो जेटी ओनर आसा आनी ते आसा ताका एक मिटींग करता हांगा अरविंद भवनात जे विशय तेंचे आसा कित्याक कोल हो हांव कसोच हाडपाक दिवचो ना. डे वनाच्यान स्टेटमेंट म्हजो आहा आनी जो जेटीचो ओनर आसा ताकाय कोळसो हाडलेलो हांगा नाका. सो हे सगळे विशय कोण तरी तिसरो मनीस खंय तरी दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. तितून भितर हांवें ताका रिक्वेस्ट केला की हांव जेटी ओनर आनी तेंचे कितें मॅनेजमेंट आहा ताका आपयता, तुमी ताचे कडेन डिस्कस करा आनी तांचे कशें रिटर्न एश्युरन्स जाय कितें जाय तें तुमी घेया. इवन जेटी ओनरान म्हाका आतां शेलवणा आनी वडार थंय ताणें क्लियर कट एफिडेवीट दिल्या की कोळसो आपूण ते हाडचो ना, पूण खंय तरी मिसगायड जाले लोक आनी खंय तरी विशय दुसऱ्या भाशेन पावलो. सो असो जावपाक जायना म्हणून इमिजिएटली हांवें ते बाजारवाले जे आसा ताका आपयले, आमी डिस्कशन केलें आनी हांवें तांकां सांगलें की आय वील ब्रिंग द जेटी ओनर टू यू डिस्कस एंड यू टेक एश्युरन्स आनी यू गो एंड सी वॉट इज बींग बिल्ट इनसायड आनी कितें आसा काय प्रॉब्लम ना. कोळसो हो विशय खंयी येवं, कोळसो हो विशय आज पळय आमच्या मतदारसंघात 2 स्पॉन्ज प्लांट चालू आहा. म्हणजे आमच्या मतदारसंघात सावड्डे आहा, पूण दुल्लो खंय तरी येवन तो दस हांगा सेटल जाता हेज्या विशयाचेर डिस्कस केलें. सो कोळसो सोडून म्हाका दिसता अशी इकॉनॉमीक एक्टिविटी जावपाक जाय आनी इकॉनॉमीक एक्टिविटी जाता तेन्ना जेटी फॉर वीच पर्पज इज बींग बिल्ड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां पोलतडी पळय आसा ते ऑलरेडी 2 महिने 3 महिने ऑक्शन जाल्यार ते चालू जावपाचें आहा आनी तांकां आतां इथे हें जालां की म्हज्या घरार दुसरो मनीस येवपाक जायना असो जाल्लें आहा. जे कुडचड्यावयले ट्रक पोलतडी चलपाक जायना असो विशय जाला. सो हांव वचोन थंय वचोन ते कोळशाची जेटी करपाक दिवपाचो ना हें म्हजें ताण पडीन आसा. तें खंयी जावं मागीर गोंयांत हांव करपाक दिवचो ना. पूण हितून भितर जे जेटी जी आयदनां खातीर बांदता असो विशय जर आसा हांवें केन्ना तेजेर लक्ष घालूं ना कित्याक ते दुसरे मतदारसंघात. आमच्या मतदारसंघात अशें आनी जेटी येना आनी सावड्डे विशय जर थंय कोळशाचो येता तर हांव वचून ते बंद करतलो. ना म्हजे टायमार ह्यो ज्यो आसा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हालींच्यान सांगलें म्हाका हालीं सिक्युरिटी मिनिस्टर जालो की हांवें म्हज्या टायमार ते दिल्या म्हणून. सो म्हज्या टायमार दिवं ना. एक्झिस्टींग जेटी जी आमी पयलीं बांदेकर म्हणटाले एसीएम म्हणजे आतां दिना तारखेन घेतल्या ताका मॉडिफिकेशन आनी ताका बांदपाचें परमिशन म्हज्या टेन्युरान दिलां आसतलें कित्याक तेणें डॉक्युमेंटेशन दिलां, रिपेर परमिशन घेतलें आनी रिपेर जावन गेल्ल्यो आसा. न्यू जेटी तर येवं ना. म्हणल्यार आमचे न्हंयचे हे सायडीन म्हणजे कुडचड्या भागांतल्यान सावड्डे सायडीन खंयची तरी मायन चालू जातली अशें म्हाका दिसना. कित्याक ते सगळे वायल्ड लायफान आहा, बफर एरियेन आसा. जे एक्झिस्टींग मायनी आहा ते बंद पडले. उरल्या फक्त रिवणा बेल्टार मायना ते बेल्टा म्हणल्यार ते 2 ब्लॉक चालू जातले, 1 ब्लॉक ऑप्शन जाला ती हालीं चालू जावंक ना. सो हे सायडीन मायनी चालू जावच्योच ना अशें म्हाका दिसता. खंय तरी आतां रस्ते वाडयता ते मायनींग खातीर वाडयता असो हे जालो. हांवें ताका एक्सप्लेन केलें की हांगा मायनींग जे आसा आतां रिस्ट्रिक्टेड टू 20 मिलियन टन्स आहा. पयलीं 50-60 मिलियन जाताले. सो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर रिस्ट्रिक्टेड 20 मिलियन आहा. तितून भितर हे सायडीन जे आमच्या भितर 2च मायनी चालू जातल्यो, बाकीची खंयची मायनी चालू जावच्यो ना. इतले तेंचे एंटायर कॅपॅसिटी इसी जर जाली जाल्यार तांकां 3 लाख 4 लाख टन आसतले म्हणजे येवन 1 बिलियन जातलो जो हे सायडीची मायन. सो म्हाका दिसता इकॉनॉमीक एक्टिविटी वाडपाक जाय जाल्यार कुडचडा बाजार वाडचो ना हें हांवें ताका एक्सप्लेन केलां. हांव कोला खातीर ना, हांव कोल हाडपाक दिवचो ना हें म्हजें ठाण म्हणटा आसा. पूण दुसरी खंयची कम्युनिटी जी नॉन पॉलिटिक्स जर हांगा येवपाचे प्रयत्न करता तितून भितर हांव आसतलो.